नमस्कार, RDX गोवाच्या कोकणी खबराचित्रांत तुमका सगळ्यांक स्नेहा सुताराचो येवकार। तर सुरवातेक पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो। जाता तितले बेगीन कायदेशीर मीन व्यवसाय सुरू जावपाक जाय, खासदार फ्रांसीस सार्दिन। काँग्रेसीचे खासदार केंद्राकडल्यान मेळपी निधी आडायतात, डॉ. विल्फ्रेड मिस्किताचो आरोप। आणि मुख्य माहिती आयुक्त आणि राज्य माहिती आयुक्त नेमपाक सरकाराक अपेस आयिल्ल्यान गोंय माहिती हक्क फोरमाचे राजन घाटे आझाद मैदानाचेर बसल्यात बेमुजत उपोषणाक। आणि आता खबराचित्र विस्तारान। हजारांनी लोक मायनिंग व्यवसायाचेर निमून नाशिल्ल्यान राज्यातलो कायदेशीर मीन व्यवसाय जाता तितले बेगीन सुरू जावपाक जाय अशें खासदार फ्रांसीस सार्दिन हांणी म्हळां। आणि सरकारान हो व्यवसाय सुरू करपाक यत्न करपाक जाय अशें तांणी फुडें म्हळां। शाह आयोगाच्या अहवाला प्रमाण कायदेशीर मायनिंग सुरू जावपाक अजून 1 वर्स लागतले, ही गोष्ट आपल्याक अजापाची दिसता अशी टिकाय सार्दिनान फुडें केल्या। पणजेच्यान संजय मुनोलीचो रिपोर्ट। Yesterday, when I came from Delhi, I was shocked to read about mining. That Shah report, or the ex-Judge Shah, he said it may take 1 year to 18 months for mining to resume. It is very unfortunate that they are waiting yet to submit the second report to the court. First of all, the government should have been more serious, and the judge, ex-judge Shah also should be more serious. They should know that thousands of people are jobless. Many of them were living hand to mouth. We want legal mining to resume as early as possible, or I would say immediately. And you take not 1 year, 2 to 3 years to catch hold of all those guys who have done illegal mining, punish them so that you take back the money, goes into the treasury for the development of the state. But legal mining should be started as early as possible. I would impress upon him to impress upon the so-called committee which is there, and then they impress upon the Supreme Court that the legal mining should restart in this state. Just because few people on the road, they don't have license and they are driving the car, you tell all those license holders to stop driving the car. Will these people also take license? There are authorities to catch them, punish them. But then the legal guys, those who have legal license, just they should not fall prey to all these bickerings, and they are finding out the facts and acting on that. केंद्र सरकाराचो निधी गोंयामेरेन पावचो न्हय म्हूण काँग्रेसीचे खासदार केंद्राकडल्यान मेळपी निधी आडायतात असो आरोप भाजपाचे म्हणयारे डॉ. विल्फ्रेड मिस्किता हांणी केला। ज्या राज्यांनी काँग्रेसीचे सरकार ना त्या राज्यांक केंद्र सरकार सावत्रपणाची वागणूक दिता अशें तांणी फुडें सांगला। हालींच खासदार शांताराम नायक हांणी केल्ल्या विधानाचेर ते उलयताले। पणजेच्यान संजय मुनोलीचो हो रिपोर्ट। These days we have been hearing some sounds and utterances by the congressmen which indicates that they still continue in a state of illusion, daze and disorientation after they were soundly trashed 16 months ago. It is obvious it would happen to anybody, much more to congressmen, that they are attempting to float their sunken ship, which was sunk on 3rd of March 2012. But I can tell you that all these efforts are an exercise in futility if they think they can gain public sympathy by spreading canards and indulging in falsehoods, mischievous and malicious propaganda to denigrate the good performance and the good work of the BJP government. Instead, I would advise them
to behave as a responsible opposition and take up serious issues of public importance and which are meant for the welfare of the common man. Do not sensationalize issues, because that is the sign of an irresponsible opposition. The latest weapon is to use the offices of the government of India to squeeze and strangle Goa's finances, so as to deny the people of Goa the schemes and projects envisaged by the BJP government in the state. So now it is clear that a UPA government gives step-motherly treatment to non-Congress governments in the center because of the direct interference of the members of the parliament, whose main aim is to block the state projects. And this is evident from the latest statement of Mr. Shantaram Naik. This is evident from the latest statement of Mr. Shantaram Naik, member of the parliament, who had the audacity to tell the people of Goa that he, along with Mr. Sardina, will ensure that no funds are released to the government of India for boosting tourism in this state. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी विधानसभेत मुख्य माहिती आयुक्त आणि राज्य माहिती आयुक्त नेमपाचे दिल्ले उतर पाळूंक नाशिल्ल्यान गोंय माहिती हक्क फोरमाचे वांगडी राजन घाटे हांणी 16 जुलय सावन उपोषणाक बसपाचो निर्णय घेतिल्लो. ते प्रमाण ह्या संघटनेन आझाद मैदानाचेर बेमुजत उपोषणाक सुरवात केल्या. मुखेलमंत्र्याक आपले उतर पाळपाक अपेश आयला असो आरोप ह्या वेळार समाज वावुरपी राजन घाटे हांणी केला. पणजेच्यान संजय मुनोलीचो रिपोर्ट. 30 जुलयार केनीबाब रिटायर्ड जालो तो पर्यंत कमिशनर म्हणटा तो अजून तेजी नेमणूकूच जावंक नाशिल्ली. 21 तारखेक आमचे 21 एप्रिलाक RTIचें कन्वेन्शन जाल्लें. त्या दिसा हांव उलयल्लो की जरी तर सरकार हेजी नेमणूक करिना कमिशनराची जाल्यार हांव इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायकाक वतलो म्हणून. 23 तारखेक जेन्ना विधानसभेत चीफ मिनिस्टर उलयले की तेंच्यांनी सांगलें 8 दिसांनी आपूण प्रोसिजर सुरू करता आनी 1 म्हयन्याच्या भितर अपॉयंटमेंट करता. परत आमी 18 जुनाक धरणे धरले निशेध करपा खातीर आनी त्या निशेधाक आमी सांगलें की वारो पावस आयलो सुद्दां जाल्यार आमी बसतले, आमचो शब्द आमी पाळटले, कारण तुमी सरकारान म्हणटा तो शब्द पाळूंक ना. ह्या खातीर आयज हांव 16 जुलय 2013 आयज बशिल्लो आसा. ह्या 16 जुलय 2006 हांवें विदेशी जी जमनी घेताले गोंयांत येवन त्या खातीर हांवें नांगर घातलेलो आनी त्या दिसाची आठवण म्हणून आयज आमी परत एकदा हंगर स्ट्रायकाक बसलेले आसा. नांगर टू हंगर. आणि आता घेऊया एक लहानसो व्यावसायिक विसव. The Glitz, India true reflection of the names, comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors, just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. अंकल आप ठीक तो हो ना? बेटा थैंक यू. ये क्या है? कुछ नहीं अंकल, अभी ब्लड डोनेट करके आई हूँ. बेटा तुम्हें तो बहुत कमजोरी महसूस होती होगी. कोई कमजोरी नहीं अंकल, हर 3 महीने में करती हूँ. अच्छा. नेकी के लिए पहलवान नहीं इंसान होना जरूरी है. रक्तदान कीजिए, कमजोरी नहीं होती, शरीर उस खून को जल्दी बना लेता है. सोचिए मत, करके देखिए, अच्छा लगता है. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins.
Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या बोंटोनी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना भांगार सोबीतकाय वाडयता भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स कदम बस स्टँड पणजे भांगार म्हारग जाला येवं नाकात गोल्ड प्लेटेड कांकणां पाटली पिचोडी तोडे घेयात वैभव ज्वेलर्स साळकार ज्वेलर्सा सामकार कदम बस स्टँड पणजे हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा एकदा येयात आनी धादोशी जायात साळकार ज्वेलर्स विसवा उपरांत तुमकां येवकार 2014 वर्साच्या नाताला मेरेन साश्ट मुरगांव केपें आनी सांगे ह्या म्हालांनी 24 वरां उदक मेळटलें अशें उतर मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी दिलां तशेंच जायकाचे अभियंत्यांनी प्रकल्पाचे काम वेळार पूर्ण करचे असो आदेश दिला गोंय उदका पुरवण आनी सिवरेज प्रकल्पाचो बुनियादी फातर बसयले उपरांत ते उलयताले ह्या सुवाळ्याक भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकार नुस्तेमारी मंत्री आवेर्तांत फुर्तादो मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत आमदार विजय सरदेसाय आनी हेर मानेस्त हाजीर आसले मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट बरे आनंद दिसता की जायका प्रकल्प शेवटी एकदा मार्गाक लायता आता मार्गाक लागलो सुरवात केली त्या सुंदराकडे म्हणजे कितें आसा फुडल्या म्हयन्यान रिव्यू घेतलो टायमार सोंपयात नाल्यार प्रकल्प आपलो मारुतीची शक्ती कशी वाडत चल्ला तशें न करता ऑलरेडी बऱ्याच कॉन्ट्रॅक्टर आर ऑलरेडी नॉट कॉम्प्लायींग विथ द टायम शेड्यूल काही जाग्यार आसा पण काही जाग्यार ना ते सगळेच टायम शेड्युलान येवंक जाय ठरलेल्या प्रमाणे 2014 दक्षिण गोंयाक सालसेत केपें सांगे आनी मुरगांव तालुको इतल्या तरी तालुक्यांत 24/7 ही वॉटर सप्लाय प्रोविजन जावंक जाय हें जावंक शकता जर तुमी हाजेर बरयला तशेंच केलें जाल्यार जायका प्रकल्पाच्या माध्यमांच्यान एकेवटेन करता आसतना गोंय सरकारान काही अन्य स्किमी केल्ल्या जातूंच्यान उदक हे 24 वरां मेळचें
गोंय म्हणजे बाकीच्या कडेन कंपेर करना काही बाबतीक आमी एक एकदां आमकां लक्षांत येना म्हणजे हांव बारीक पळयलें की लायटीचे जर तूं स्विच ओवर सुद्दां आसत जाल्यार लोक शटडावन जाले किंवा ब्रेक डावन जालो म्हणटात ताका अनेकदां लायट आमकां अनेक सोर्सांच्यान मेळ्ळ्यामुळे ह्या सोर्सा वयल्यान त्या सोर्साच्यान स्विच ओवर करता आसतना लायट ऑफ करची पडटा आनी ऑन करची पडटा आणि आजच्या या सबंद साऊथ आणि स्पेशली बार्देस तालुका मुद्दाम नमूद करता बार्देस तालुका म्हणून आणि हातूंत जायका अंडर घेतिल्ली जी कामां आसा मागीर ती सप्लाय ऑफ वॉटर सप्लाय किंवा आर्ग्युमेंटेशन ऑफ वॉटर सप्लाय असो किंवा सॉरी वदळच्यान बार्देस आता म्हणतो ना सालसेत तालुक्यांत आणि ह्या सालसेत तालुक्यांत जो उदकाचो प्रॉब्लेम आसा किंवा सिवरेज सिस्टमीचो प्रॉब्लेम आसा तो पूर्णपणे बंद करपा खातीर आणि 24 तास तुमकां 365 डेज म्हणजे 24/7 हे उदक घराघरांत पावोवपा खातीर जायका अंडर हे प्रोजेक्ट चालू जाल्या. त्याची सुरुवात आज परत एकदा आम्ही या सालसेत तालुक्यात मडगाव या शहरात करतो. केरीच्या फेरी धक्क्यार पावसाच्या दिसांनी मोठ्या प्रमाणात रेंव काडिल्ल्यान सुकत्या वेळार फेरीबोट फेरी धक्क्याक लागना. तशेंच रेवीक लागून गाड्यांक यो वच करतना बरीच कसरत करची पडटा. गाडयांक जावपी त्रासाक लागून ह्या फेरींतल्यान गाडयो यो वच करिना आनी हाचो परिणाम म्हूण थंयच्या न्यू इंग्लीश हायस्कुलाचे 50 भुरग्यांनी स्कूल सोडला. पणजेच्यान विनोद मेथराचो हो रिपोर्ट. ह्यो रांप सारको नासल्या कारणान हांगा गाडयो वयर काडूंक मेळना, बशी आतां त्यो सकयल येयनात. त्या खातीर लोकांच्या भुरग्यांचे खूब त्रास जातात. त्यांच्या आवय पेरंट्सांक व्हरून किराणपणी त्या भुरग्यांक सोडची पडटा कित्याक बशी थंयसून मेळटा, हांगा बशी येयना सकयल कित्याक रांप ना, फेरी बोटीन लोक येयना. कित्याक हो रांप आहा तो पुरला कंप्लीट, येयल्लीच गाडी पुरता. गाडीची भितरसून भायर येता पळय ती 100% पुरता. सकयल वचपी गाडी तरी मातशी एक स्लोपींग आसल्या कारणान ती मातशी वयता, पूण भितरल्यान फेरयेनसून जी भायर येता गाडी पळय ती 99% पुरता. आणि हांगा एक गव्हर्मेंटान 3 वर्सां जालीं म्हणटा टेंडर केलां आमी, टेंडराक दिल्या ना आमी, पूण आजुनूय त्या टेंडराचें कांय हेंच ना न्हू. फक्त आमी वाचता पेपराचेर टेंडर जालां, पूण तें टेंडर जालां तें आसा खंय. आमी हांगा इंजिनियर येयल्या पळय त्या इंजिनियरांक हांगा कसो रांप बांदूंक जायो तेजी ताका आमी ताका म्हायती दिल्या. इंजिनियरूय अजाप जाता, तूं कोण शिकला चड कितें. हांवें म्हणलें हांवें कांयच शिकोंक ना बाबा, हांव श्रीगणेश म्हाका म्हटलें ABCD कांय कळना, पण हांव सांगता त्या टायप जर तूं हांगा राप बांदशी जाल्यार तुजो उरतलो, नाल्यार तो व्हांवूनच वयतलो न्हू. 3 फावटी बांदलो राप, 3 फावटी व्हांवून गेलो. टेंडर जाला तें आजुनूय जायना न्हू. हांगा सॉयल टेस्ट केलें, आनीक कितें केलें, लोकांक भूल ताप दितात आनी वयता. अजून कांय जावंकूच ना न्हू. 3 वर्सां जालीं हांव हांगा स्थानीक कायमचो आमचो वर्साचे 12 म्हण आमी हांगाच आसता. आतां फक्त पावसांनी फेरी बोटीक लागून लोक ना म्हणून आमी हॉटेल बंद जाला. कित्याक मॉन्सून सीझन सुरू जाल्लो आसा. पावसाळी सिजनाक जो पर्यटक हांगा जनरली येता तो पर्यटक हांगा येवपाक सोदिना, कारण हांगा जर पळयत जाल्यार सगळी घाण, सगळें प्लास्टीक, सगळें जे दर्यांतले पावसांतले आसा सगळें व्हांवून हांगा येयल्लें आसा. आनी हें खरें म्हटल्यार पावसाच्या दृश्टिकोनांतल्यान, पावसाळी पर्यटन ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जर पळयत जाल्यार खूब गरजेचें आसा की हें सामकें स्वच्छ करपाक जाय, क्लिनलीनस करपाक जाय. हांगा जर पळयत जाल्यार ही प्रोटेक्शन वॉल जी आसा हांगा, ह्या प्रोटेक्शन वॉलाक लागून बांदल्या खरी हें प्रोटेक्शन जावपाक जाय मान्य आसा, पूण ताचेच बरोबर आणखीन एक गोश्ट लक्षांत येता की सगळी जी रेंव आसा ही पावसांतली सगळी भरून हांगा व्हडल्या प्रमाणात प्रॉब्लेम जाल्लेले आसात. विद्यार्थ्यांनी शिक्षणा बरोबर आपली कलाय फुडें व्हरपाक जाय अशें मत डॉक्टर अनंत नायक हांणी उक्तायला. केरी तेरेखॉल एरिया डेव्हलपमेंट अँड वेलफेअर फाउंडेशन वतीन पेडणेच्या गरजू भुरग्यांक 1000ची शिश्यवृत्ती भेटयले उपरांत ते उलयताले. ह्या संस्थेन पेडणेच्यान एक पालक आशिल्ले सुमार 57 विद्यार्थ्यांक शिश्यवृत्ती भेटयल्यात. तशेंच आवय बापूय नाशिल्ल्या कांय भुरग्यांक वर्सभराचो शिक्षणाचो खर्च दिवपा खातीर दत्तक घेतल्यात. केरीच्यान विनोद मेथराचो रिपोर्ट. खूब इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड असे कितकेशे भुरगे आसा. 10-11 वर्सां पयलीं हांवें म्हाजे कमिटीक हांव चॅरमॅन आसलो, आजय आसा चॅरमॅन, तेन्ना एक प्रपोजल धाडलो. अरे हे ड्रॉप आउट्स, आतां कोणी तरी सांगला ते ड्रॉप आउट्स म्हणजे SSC जावंक ना किंवा जाल्ले आसा ते भुरगे किंवा सिंगल पॅरंट जे कोणाचो आवय किंवा बापूय मेला हेंचेर चड लक्ष इकॉनॉमिकली कितें तरी दिवंक जाय. कारण केपेरान सांगला ज्या भुरग्याक आवय आनी बापूय ना ताका आपूण दत्तक घेता. दत्तक म्हणजे आपलो भुरगो अशी ही
इकॉनॉमिक सायड जी आसली ती आमच्या स्कुला कडेन आनी एज्युकेशन सोसायटी कडेन ग्रँट मेळटा पूण ताका कायदे खूब आसा कशेंचे कसो खर्च करता म्हणून आतां हे तकलेर आसले हे कशें जातलें ट्रस्ट येयलो आनी हे आतां आमचो यंग जनरेशन येवन म्हाका एक गदेलेर बसयला आनी आयज हांव सामको हॅपी कितके 55 काय 56चे ते म्हाजे कडेन एकट्याच्यान काय दिवंक जाय आसलो म्हाजी कमिटी काय तितकी श्रीमंत ना अशे इतके पयशे दिवपा सारके ना आनी हे जावप न्हू खेळांत फुडें जावंक जाय म्युजिकाचें आमकां कितें तरी मेळ्ळा आशेचें किरण हांगा म्युजिकाचो अशें सगळे जे भुरग्यांक कला आसता त्यो विकास जावंक जाय फक्त शिकलो आनी डॉक्टर जालो इंजिनियर जालो न्हू प्रत्येक भुरगो जन्माक येता आसतना कसले तरी कितें इनबॉर्न टॅलंट म्हणून घेवन येता आनी तेची ती विकसीत जावंक जाय ह्या स्कूल सारख्या कॉम्प्लेक्स. आणि आता परतून एक फावट घेऊया एक ल्हानसो व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयलां ते कोणाच्यानूच वाचूंक जायना पूण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट एंड एडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता देखून एडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. An Institute of Hotel Management and Catering Technology. Many options, one name. An Institute. Nova Siddharth Commercial Complex, S1 Building, 2nd floor, Porvorim, Goa. Admissions now open for 3-year BSc in Hotel Management. Eligibility 12th pass. Now An Institute is affiliated to Bharatiya University, Coimbatore. For admissions, contact 2411 350. Spot admission open for degree and diploma courses in hotel management. सुची लग्ना उपरांत तुका आमच्या घरांत कितें जाय प्रिन्स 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 Prince Furniture is #1 furniture showroom for all your home furnishing needs. Comfortable and designer sofas with lots of varieties. Stylish divans. Spacious and best quality wardrobes. Prince Furniture for strong and latest designing dining tables, for wall mount showcases, for large variety of stylish beds. Visit our showroom at Piran Industrial Estate. आमच्या स्वप्नातले घर सजयता प्रिन्स फर्निचर. तुमचे घर कोण सजयता? Prince Furniture is the best furniture. हेलो अंकल. हेलो. मैं आपको थैंक यू कहना चाहती हूँ. थैंक यू किस लिए? वो एक्चुअली मुझे ना थैलेसीमिया है और हर महीने आप जैसे अंकल आंटी खून देते हैं और मेरी मदद करते हैं पर मुझे पता नहीं वो कौन है इसलिए सबको थैंक यू बोल देती हूँ. सो थैंक यू. पर बेटा मैंने तो कभी ब्लड डोनेट किया ही नहीं. कोई बात नहीं नेक्स्ट टाइम के लिए बाय बाय. 18 साल की उम्र से रक्तदान करें, ये किसी की जिंदगी बचा सकता है. करके देखो. अच्छा लगता है. The Grand, in its true reflection of the name, comprises of 150 tastefully furbished rooms and suites. Pan Global, the new international standard world cuisine restaurant. It is an exclusive fine dining a la carte restaurant
that serves fairs spanning the entire globe. Neelam's The Grand. Post Office Road, Kalangut, Bardes, Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637 164 777 09822 137 923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. विसपा उपरांत तुमकां येवकार. उदरगतीचे नदरेंतल्यान वॉर्डाचो आंकडो वाडोवचो अशी मागणी करपी थाराव मडगांव पालिका मंडळान खासा बसकेन घेतला. नगराध्यक्ष आर्थूर डिसिल्वा हांच्या फुडारपणा खाला ही बसका जाली. उदरगत कामां खातीर नगरसेवकांक निधी दिता तर चड मतदार आशिल्ल्या वॉर्डांनी उणो जाता जाल्यार उणे मतदार आशिल्ल्या वॉर्डांनी चड निधी पावता. हाका लागून उदरगत कामां करूंक अडचण निर्माण जाता असो दावो कांय नगरसेवकांनी ह्या बसकेन केलो. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. टर्म काबार आमी जे एग्रीमेंट केल्ले ताजो टर्म काबार जालो 30 जुनाक आनी मागीर आमकां इमिजिएटली तांचे दुसरे एग्रीमेंट करपा जाय आशिल्ले आनी तांचे डिमांड्स तांणी घातिल्ले म्हणून आमी स्पेशल मिटींग आपयल्ली. आनी आतां स्पेशल मिटींग घेतले म्हणटकच ताका आनी एक अजेंडा घालून आमी येतलीच न्ही म्हणून आमी मागीर त्या पयर घेतिल्ले मिटींगेचे रिजोल्युशन कन्फर्म करपाचे तेय बी आमी हो एजेंडा घातिल्लो आनी 1-2-3 मॅटर्स आमचे व्हेरी इम्पॉर्टंट आशिल्ले थोडे तेय घातले आमी तातूंत आनी घेतिल्ली न्ही मिटींग म्हणून आमी ते आनी आमी लास्ट मिटींग घेतिल्ली पळय सब्जेक्ट मॅटर आशिल्ले ते ऑर्डिनरी मिटींगेचे आनी सब्जेक्ट कमिटी मिटींगेचे ते बी आमी आज कन्फर्म करून घेवपाक सांगले. आनी दुसरे आमकां हांगा एक्सटेंशन ऑफ वॉर्ड्स आनी एज पर पॉप्युलेशन आनी थंय अनइवन डिस्ट्रिब्युशन ऑफ हे आनी वॉर्ड्स अशे आसात तांचेय आमकां रिजोल्युशन एक घेवन आमकां प्रपोजल धाडा म्हणून सांगिल्लें म्हणून तेंय रिजॉल्व केलें आमी आज. ते रिजोल्युशन नाशिल्लें न्ही वॉर्ड एक्सटेंड करता वॉर्ड एक्सटेंशन अकॉर्डिंग टू द पॉप्युलेशन करपाचें. वी डिस्कस विथ अवर पणजी एडमिनिस्ट्रेटर नो and he said we have to just if anybody does not object before coming for meeting no we can take it. See when we are giving them an notice with an annexure no they have to in writing object to this saying that we are not ready to come there. They were in the agenda first. Yeah, they were given this. So if they don't object, it is confirmed that they are ready to discuss. आषाढी एकादशी निमतान मडगावच्या रवींद्र भवनान 19 जुलयाक बोलावा विठ्ठल ही खासा संगीत कार्यावळ आयोजित केल्या. रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष दामोदर नाईक हांणी मडगांवां घेतिल्ले पत्रकार परिशदेन ही माहिती दिल्या. ह्या वेळार उपाध्यक्ष चंदन नाईक आणि कार्यावळीचे संयोजक दीप कारापूरकर हाजीर असले. ह्या कार्यावळीन नामनेचे गोंयकार गायक कलाकार प्रत्यक्षान अभंग यात्रेन वांटेकार जातले. पंडित सोमनाथ च्यारी, वामन पिळगांवकर, शौनक अभिषेकी, अजित कडकडे, रामदास कामत आणि पंडित प्रभाकर कारेकार हांचो हातून आस्पाव आसतलो अशें तांणी फुडें सांगला. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. आषाढी एकादशीच्या निमतान जी 19 तारखेक जातली त्या निमतान एक भक्ती रसाचो कार्यक्रम जो भजन अभंग आणि पूर्ण वातावरण विठ्ठलमय करपाचो असो जो कार्यक्रम आसा तो आषाढी एकादशी निमतान ह्या रवींद्र भवनाच्या प्रांगणात जातलो. आषाढी एकादशी निमतान ताचो इतिहास सांगपाक हांव वचना. पंढरपुराक जी वारी जी करतात ते लोक तातूंत गोंयच्यानय खुबशे वारकरी वतात. 800-900 वर्सांचो इतिहास आशिल्ली ही वारी 800-900 वर्षे इतिहास आशिल्ली ही दिंडी हो खरें म्हणल्यार अनेक लोकांचो संशोधनाचो तशेंच एक अभ्यासक्रमाचो भाग जाल्लो आसा. एक उत्कृष्ट व्यवस्थापन त्याच बरोबर एक वेगळ्याच भक्तिरसान वचपी ही पांडुरंगाच्या दर्शनाक वचपाची ही वारी 400 किलोमीटर 500 किलोमीटर पायी चलत लोक थंय वतात. ताका तशें धार्मीक अधिश्ठानी आसा त्याच बरोबर एक वेगळोच भक्तिभावूय आसा. एक वेगळ्याच वातावरणान
भक्तिभावान गोंयकार तशेंच महाराष्ट्रातले एक लोकदैवत जे आसा ताजी लोक पुजा अर्चना करतात त्या निमतान आनी आषाढी एकादशीचे उपाशी बी करतात. तश्यो 4 एकादशी ह्यो सगळ्यांत व्हडल्यो मानिल्ल्यो आसा. आषाढी, कार्तिकी, मागी आनी ह्यो सगळ्यो एकादशी जेन्ना करता तातूंतली आषाढी एकादशीक एक वेगळें म्हत्व आसा. कार्तिकी एकादशी म्हणटा ती आमी मागीर तुळशी लग्न जावन तेन्ना देव न्हिदिल्ले जागे जातात असो जो चातुर्मासांतलो हें आसा संदर्भ आसा. पण हांगा आमी हो धार्मीक कार्यक्रम म्हणून करना. रवींद्र भवनाच्या प्रांगणांत बोलावा विठ्ठल ह्या नांवान हो भक्ती रसाचो कार्यक्रम जातलो आनी तो कार्यक्रम सुरू जातलो बोरयेच्या एका प्रसिद्ध अशा दिंडी पथकान. आत्माराम मयेकाराचो उगडास जाल्यार फक्त मयेचेच लोकांचे न्हय तर पुराय गोंयकारांची छाती अभिमानान फुलता अशें उपसभापती अनंत शेठ हांणी सांगला. स्वातंत्र्य सैनीक नवजीवन सोसायटी परवरी गोंय हांणी सर्गेस्त आत्माराम मयेकर हांचे यादीन घडोवन हाडिल्ले पुरस्कार सुवाळ्यान ते उलयताले. दिवचलच्यान सुदेश मयेकाराचो रिपोर्ट. मयेकारांचो उगडास काडल्यार संबंद मयवासियांचेच न्ही तर गोंयच्या प्रत्येक नागरिकाचे उर अभिमानान भरून येता अशें कर्तृत्व जांच्यांनी गोंयच्या मुक्ती खातीर गोंयच्या स्वतंत्र लढ्या खातीर दाखयलें अशांचो उगडास करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी जांच्यांनी आघाडी वयले अग्रणी स्वतंत्र सैनीक पेलासोसी विश्वनाथ लवंडे हांच्या खांद्याक खांद लावन संबंद मये गांवांत एक स्वातंत्र्याची किंवा मुक्तीचो जे स्फुल्लिंग आसा ते स्फुल्लिंग संबंद मयेवासियांच्याच न्ही तर इतर संबंध सबोदाच्या गांवांत पसरून जो एक मुक्तीचो संदेश तेज्या वेळार दिलो हाज्या बद्दल तांचे उगडास हो म्हटल्यार हाची काळाची गरज. आनी ह्या हाका लागूनच आमी मुक्त गोमंतकाचें स्वप्न पळोवंक शकले. मुक्त गोवा आमचो स्वतंत्र जालो, मुक्त जालो. खंत आसात ज्या मुक्तीची फळां संबंद गोमंतकान आयज आमी अनुभवता चाखता ताच्या पासून मयमासी खंय तरी फाटी आसात ही एक खंत करण्यासारखी गजाल. ह्या मयान पाकल्यांनी जे ज्या वेळाचेर हांगासर अत्याचार केले तेजे विरुद्ध जेन्ना बंड केले आनी त्या बंडांसूनच मयाचें आंदोलन जें आसा हें आंदोलन सुरू जाल्लेलें आसा. आनी तेज्या नंतरच ह्या आंदोलनाक मागीर गोंयच्या स्वातंत्र्य संग्रामाची आकार मेळ्ळो आसा. आनी नंतर कितल्याशाच वर्सांनी गोंय मुक्त जाल्लेलें आसा. पण आमकां अजुनूय खंत आसा ती म्हटल्यार आमचें मय जें आसा हें अजुनूय मुक्त ना. आनी त्या खातीर गेली कितलींशींच वर्सां आमी सातत्यान संघर्श करीत आसात. आतांच गोंयचे मानाधीक मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हेंच्यांनी जो आमकां विश्वास दाखयला त्या विश्वासाचेर आमकां त्या विश्वासाक धरूनच आमी आज पर्यंत वाटचाल करतात आनी आमकां आशा आसा की ह्याच वर्सां भितर हो मयाचो प्रश्न जो आसा हो प्रश्न सुट्टलो. ह्या मंडपान जी भुरगीं आसा त्या भुरग्यांक हांव विनंती करता की आज शिक्षण हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. शिक्षण तुमी जितलें शिक्षण घेतले तितलें तुमचें आयुश्य जें आसा हें आयुश्य फुडें बरें जातलें. तुमी अर्द्याक शिक्षण सोडून दिशात जाल्यार तुमचें फुडलें आयुश्य जें आसा पळय हें झिरो जातलें. त्या खातीर ज्यो तुमकां सुविधा मेळटा त्या सुविधांचो सातत्यान तुमी उपयोग करून घेयात. आज सरकारच्यो कितल्योश्योच योजना तुमच्या इस्कोला पर्यंत येयलेल्यो आसा. त्या योजनांचो लाभ घेयात आनी बरे भुरगे बरे स्टुडंट जायात आनी ह्या मयाचें नांव जें आसा हें नांव तुमी उज्वल करात. इतलेंच सांगून म्हाजी. आणि आता आजचे खबराचित्र सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. जाता तितले बेगीन कायदेशीर मीन वेवसाय सुरू जावपाक जाय खासदार फ्रांसीस सार्दीन. काँग्रेसीचे खासदार केंद्राकडल्यान मेळपी निधी आडायतात डॉक्टर विल्फ्रेड मिस्किताचो आरोप.
आणि मुख्य म्हायती आयुक्त आणि राज्य म्हायती आयुक्त नेमपाक सरकाराक अपेस आयिल्ल्यान गोंय म्हायती हक्क फोरमाचे राजन घाटे आझाद मैदानाचेर बसल्यात बेमुजत उपोशणाक. आणि आता आयचे खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुम्ही पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.